नमस्कार. आम्ही आता सध्या गिरी हायवे रस्त्याचे ज्या ठिकाणी एक मोठा अपघात झाला. अपघात असो की जो एक कुळवाचो मनीस म्हापसाच्यान पर्वरीच्या वाटेक वयतालो आणि त्याच्या फाटोफाट एक बस असलेली. ही बस खंय बरीच फास्ट असलेली. ही फास्ट बस असताना ह्या बसकारान त्या फुडे जो दुचाकी चालक चलतालो तेचेर जोरदार धडक दिली फाटल्यान आणि तो स्कूटरवालो जो आसा दुचाकी वाहन चालक वालो तो रस्त्यार पडलो आणि तो डायरेक्ट बशीच्या चाकापोनाक गेलो. त्याची तकली जी आसा ती चाकापोनाक पडल्यानंतर त्याच्या तकलेचो चक्का चूर जालो. आज हो अपघात जालो त्या मनशाचें नांव आसा नारायण अभ्यंकर कोलवा. तो सुमारे 35 वर्सांचो आसा. आज सध्या ह्या जाग्यार अग्निशामक दलाचे जवान येवन ते जे कितें थंय रस्ते सांडलेले रस्त्यार त्याची साफसफाई करता. हेच्या आदी पुलिसूय थंय येवन गेले. पुलिसांनी पंचनामा केलो आणि त्याचा मृतदेह फुडल्या तपासाक लागून ते घेवन गेल्यात. आजची ही घडी आसा अपघाताची मालिका आसा ती म्हापशा शहरान आणि इतर परिसरात वाडत चल्लेली आसा. खंय तरी ह्या वाहन चालकांचेर कितें निर्बंध आसा काय ना असोय मोठो प्रश्न पडला. ह्याच जी परिस्थिती नारायण हेचेर येयली ती परिस्थिती आनी दुसऱ्या कोणाचेर येवची न्हू अशें लोकांचें म्हणणें आसा. आणि हे जे दुचाकी वाहन चालक खाजगी वाहन चालक आसात, बसवाले आसात जावं ट्रकवाले आसात, तेंचेर ह्या पोलिसांनी सुरक्षा रक्षकांनी लक्ष दवरपाची गरज आसा. आज जे कितें अपघात घडटात हे अशे निश्काळजीपणामुळे घडटात. केन्नाच आज खंयचोच पोलीस वाहन चालकांचे ब्रेक जावं तेंचे पासिंग आनी तेंचे इन्स्पेक्शन चडशें केलें वचना आनी त्यो गाडयो थारायल्ल्यो गेल्यो वचना अशें म्हणपाचें आसा लोकांक आनी अशे लोक म्हणटात. ताका लागून ह्या वाहनांची कसून चवकशी जावची. आज तेचे ब्रेक ते निकामी जाल्ले आसतले काय तेणी अशी कितें गाडी तेजेर बसल्यान तो एवढो जो वाहन चालक आसा तो तेजें निधन जालें हो एक मोठो संशय तसो गुपीत आसा. आनी ह्या घटनेची तपासणी जातली आनी हेचो निर्णय कितें जातलो हें बी अजून खबर ना. तेन्ना मागता सरकारा कडेन आनी पुलिसां कडेन की तेंच्यांनी ह्या रस्त्याचेर जी वाहनां चलतात तेंची जी रेस आसा तेंचे जे गाडी धांवडपाचे जे एक प्रकार आसा तेचेर निर्बंध दवरचो आनी हे वाटे वयले अपघात जे घडटात तेंचेर खंय तरी तेच्या न घडचे हेका लागून काळजी घेतली. आज जे बरेचशे अपघात जातात ते गोंयांतले सगळे रोड जे आसात ते बरे तरेन नात. आज परवरसून म्हापसा वयतलो पणजे वयतलो जाल्यार ह्या रस्त्यांची दशा पळयत जाल्यार कळटलें तुमकां कितें आसा पळय तें. एका मनशाक धड वाहन चलोवपाक मेळना. आपलो जीव आपूण आपल्या स्वाधीन दवरून आपलो जीव सांबाळचो पडटा. आनी इतल्या हितून ज्यो मंत्री आमदार आसात तेंच्यो गाडयो सुद्दां ह्या रस्त्या वयल्यान वयतात पूण ते बी तेंच्यो गाडयो एक बरे हेच्यो आसल्या कारणान तांकां त्या गाडयेनी बसल्या नंतर मार बसना, तेंचे आंग हालना. आनी अशें जाता की बाकीचे जे वाहन चालक वयतात ते ह्या गाडये वयल्यान तांकां अशे त्रास सोंसचे पडटात. आज जर तुवें पळयलें जाल्यार पर्वरी वयता आसतना जो रोड आसा तो इतको निश्क्रीय जाला
हेचेर सांगपाची गरज ना। आज जे पुला थंय रस्त्याचें जे काम चालू आसा, ओवर ब्रिज रस्त्याचें जे काम वयर चालू आसा, त्या कामाचे जे पोल आसा तेचे ते एक आपली हें करतात, आपले ते पोल ते दिसा ढवळ्या त्या रस्त्या वरसून घेवन वयतात आनी अर्दो तास दीसभर ते वाहनां रोखून धरतात। आयज अशें म्हटलें वयता की जर सरकारी मनीस कामार टायमार पावलो ना जाल्यार तांकां कितें तरी पनिशमेंट आसता।